हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर खुबशा राजकारण्यांक अशें दिसता की कोंब्याचो बळी, रेड्याचो बळी, बकऱ्याचो बळी दितकूच इलेक्शन जिखता म्हणून. तशें कांय नासता बाबा. लोक सगळे पळयता, ग्रावंडाचेर काम करचें पडटा आनी लोकां वांगडा माये मोगान वागचो पडटा. ह्या इलेक्शनाक पळयलें मरे आमी, कोणें कोंब्याचो बळी, रेड्याचो बळी दिवंक ना. कळ्ळें तुका? असोच एकट्यान कोंब्याचो बळी दिल्लो आनी आयज तो कोंबो रडटा आनी तो म्हणटा म्हाजो बळी कित्याक दिलो रे काय म्हणून विचारता. कवितेचें नांव जावन आसा, आमदारान दिलो कोंब्याचो बळी, को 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 कोंबो रडटा. म्हाजो बळी कित्याक दिलो म्हणून तो विचारता. म्हाज्या कोंबडेची म्हाका खूब याद येता, अजून मेरेन ती म्हाजी वाट पळयता. मेलेन फोटिंगपणां उलोवन लोकांची गेम केली, इलेक्शन जिखपाक आमदारान दिलो कोंब्याचो बळी, को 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 कोंबो रडटा. हेच्या पयलीं आसलो तेणें दिल्लो रेड्याचो बळी, तेच रेड्यान तेची वाट लायली आनी केली तेची खेळी. इलेक्शन जिखपाक आमदारान दिलो कोंब्याचो बळी, को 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 कोंबो रडटा. शपथी खावन देवाक सुद्दां फटयले, शपथी खावन देवाक सुद्दां फटयले म्हणटा. जो देवाचो जावना तो आमचो केन्नाच जावचो ना म्हणटा. आमदाराक इलेक्शन म्हटल्यार धंदो, आमदाराक इलेक्शन म्हटल्यार धंदो. वयता थंय तोंड मारता आनी आपलोच पळयता फायदो. देवा बरोबर सुद्दां मेल्यान गेम केली, इलेक्शन जिखपाक आमदारान दिलो कोंब्याचो बळी, को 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 कोंबो रडटा. पयलीं जो आसलो त्याच्या चुकीचो तुवें फायदो घेतलो, पयलीं जो आसलो त्याच्या चुकीचो तुवें फायदो घेतलो. तेची चूक इतकीच, तेची चूक इतकीच तेका खाटी हालोवपाचो नाद लागलो. तेची चूक इतकीच तेका खाटी हालोवपाचो नाद लागलो. तेचो मत जिरोवपाक सडेकारांनी तुका साथ दिलो. निवडून येतकूच तेच सडेकारांचो विस्वासघात केलो, निवडून येतकूच तेच सडेकारांचो विस्वासघात केलो. तेच कार्यकर्त्यांनी तुजेर हाडली आयज रडपाची पाळी. इलेक्शन जिखपाक आमदारान दिलो कोंब्याचो बळी, को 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 कोंबो रडटा. तुजे सुद्दां बरे कर्मकांड आसा, तुजे सुद्दां बरे कर्मकांड आसा. थोडे दीस राव, जान आय लव यू टेक केअर पार्ट 2 येवपाचो आसा. थोडे दीस राव, जान आय लव यू टेक केअर पार्ट 2 येवपाचो आसा. तूं सुद्दां खंय खंय रुची काडल्या ते आमकां खबर आसा, तूं सुद्दां खंय खंय रुची काडल्या ते आमकां खबर आसा. करूं नाका लोकां बरोबर खेळी, सगळ्यांक खबर आसा तुवें दिला इलेक्शन जिखपाक कोंब्याचो बळी, कोंब्याचो बळी. को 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 कोंबो रडटा, को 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 कोंबो रडटा. 4 कोटीची प्रॉपर्टी आनी अपटाउनान प्लॉट घेतला म्हणटा, 4 कोटीची प्रॉपर्टी आनी अपटाउनान प्लॉट घेतला म्हणटा. एका बिल्डिंगेन 7 फ्लॅट घेतले म्हणटा, एका बिल्डिंगेन 7 फ्लॅट घेतले म्हणटा. अशें आयकोंक येता एका फ्लॅटान जान आय लव यू टेक केअर पार्ट 2 रावता. अशें आयकोंक येता एका फ्लॅटान जान आय लव यू टेक केअर पार्ट 2 रावता. कोंबो म्हणटा तूं सुद्दां केन्ना केन्ना थंय दिसता. कोंबो म्हणटा तूं सुद्दां केन्ना केन्ना थंय दिसता. कितें रे, तेच्या भशेन तूं अशीच मजा मारता? कितें रे, तेच्या भशेन तूं अशीच मजा मारता? तूं खेळटा आमच्या लोकां वांगडा कोळशाची होळी, तूं खेळटा आमच्या लोकां वांगडा कोळशाची होळी. काय फायदो ना दिवन कोंब्याचो बळी, काय फायदो ना दिवन कोंब्याचो बळी. थोडे दीस राव, तुजेर येवपाची आहा रडपाची पाळी, रडपाची पाळी. कवी शंकर पळजी.